हाय गायज, सो म्हाका मेळ्ळलो दीप तरंग ह्या कार्यक्रमाक रांगोळी घालपाचो चान्स ऑन द सेम डे. म्हाका आशिल्ली एक मेहंदी ऑर्डर. सो ऑर्डर कंप्लीट करून हांव आयलें रांगोळी घालपाक. रातचे 11 वाजलेले आनी हांवें म्हाजी रांगोळी घालप स्टार्ट केल्लें. म्हज्या वांगडा रातभर आशिल्ले प्रसाद काका, लतेश, सोनाक्षी आनी पप्पा, जो व्हिडिओ काडटना हांगा ना. लतेशाक म्हणलें मातसो व्हिडिओ काड आनी भायर काडून दाखय, सो दॅट म्हाका कळटलें हांव रातची घालता रांगोळी. एक रांगोळी कंप्लीट जाली, आतां दुसरी घालप चालू आशिल्लें. तेन्ना वाजलेलीं 3 आनी लतेशाक म्हणलें तूं असो पयसल्यान यो, हांव तुका मोबायलचेर दाखयता टायम. मागीर थोड्याच वेळान तिसरी रांगोळी घालपाचो टायम आयलो. लतेशाक म्हणलें पयसल्यान दोळ घालतना तूं व्हिडिओ काड. बट ह्या आवट्यान ताका झूम करून काडलो, जो एक्चुली म्हाका नाका आशिल्लो. आनी लास्टाक ही पळय मॉर्निंग जाली. म्हाजी रांगोळी कंप्लीट जाली आनी एक उरलेली, बट मॉर्निंग मेहंदी ऑर्डर आसली, सो म्हाका पडलें वचपाचें. म्हाजी रांगोळी आवडली जाल्यार लायक करा आनी शेअर करा. आनी शिक्षा विजन डॉक्टर चंद्रकांत शेटये सर हांकां खूब खूब थँक्यू म्हाका ही संदी दिल्या.